कुठं MGPचा आलो पहिला तो MGPचो न्हय, तो भाषा सुरक्षा मंडळाचो कॅन्डिडेट, तो MGPचा आहे. आज म्हाका खूब आनंद जाता, कारण पारंपारीक हो जो मतदारसंघ आसा तो मतदारसंघ मगो पक्ष 7 फावटी निवडून आयला आणि काँग्रेस फक्त 3 फावटी निवडून आयला, आणि तोय बी काँग्रेसलो निवडून आयला पळय तो बाब रवी नायकाक लागून निवडून आयला. आणि रवी नायक हाचो जन्मच मगो पक्षांत जाला हें आमी सगळ्यांनी लक्षात दवरपाक. आणि त्या खातीर जी पारंपारीक मतां आमची आसा, आमी स्वता सगळे कार्यकर्ते प्रामुख्यान सगळे ह्या फावटी काम करून तें स्वप्न आमचें आसा तें पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आणि थंबींग मेजॉरिटी तुमी जर आमचे लोकसभेची मतदान पळयत जाल्यार प्रत्येक फावटी लोकसभेच्या मतदानात हांगा फोंड्या जवळ जवळ 4.5 ते 7.5 लीड आसता काँग्रेसी पेक्षा. आणि हेच इक्वेशन दवरून हें इलेक्शन जातलें ह्या बद्दल दुबाव ना. आणि त्या खातीरूच जैत हे 100% आसा. फक्त सगळ्यांनी काम करून एकामेका हातभार लावन मुखार वचपाक जाय, आणि तें आमी करतले अशें नमूद करता. येणाऱ्या 15 दिसांत आमच्यो सगळ्यो ज्यो कार्यकर्त्यांच्यो मिटिंगो आसा त्यो आमी कंबायन घेतले. मुख्यमंत्री आसतले, दामू नायक आसतले, रितेश आसतलो, आणि आमचे सगळे म्युनिसिपालिटीचे सदस्य आसतले, जेणे करून लोकांक एक मेसेज वतली की सगळे जे आसा ते आमचे बरोबर आसा. आणि आमी एक दाखोवन दितले जी मतसंख्या जी जाय ती 14 ते 15,000 वयर वचली दाखोवपाचो प्रयत्न आसा. देव बरें. जायते MGPचे जे कार्यकर्ते आहे हे काँग्रेसी कडेन भोंवतात आनी दिश्टी पडटा. कार्यकर्तो हो प्रत्येकाचो चॉयस आसता. कार्यकर्त्याक प्रत्येकाक गोंया भाशेन दावे मानूंक शकना. कार्यकर्तो हो कार्यकर्तो आसता, पूण मतदार हे मतदार आसा. सगळे कार्यकर्त्यांचे मतदार आयकतले अशें ना, कारण हे पयर जिल्ल्याक आमी दाखोवन दिलां फोंडेच्या, कारण सगळे कार्यकर्ते जिल्ल्याक थंय आशिल्ले अशें परत परत येताले. आज तशीच परिस्थिती आसा. तुमकां 15 दिसांत ह्या कितले चेंजीस जाले हें तुमकां कळटा. पूण हो जिल्ला जावन हो कॅन्डिडेट जो आयज काँग्रेसाचो तो मागीर जॉईन जाला, पूण तो MGPचा आलो पहिला तो MGPचो न्हय, तो भाषा सुरक्षा मंडळाचो कॅन्डिडेट, तो MGPचा आहे. रवी नायक हो born and brought up in MG. भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार रितेश रवी नायक हाजें आयज नॉमिनेशन जाल्लें आसा. आनी हें नॉमिनेशन करतना आमचे मदीं गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्याच बरोबर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीचे आमचे आनी मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर आणि आमदार गोविंद गावडे हांच्या उपस्थितीन भितर अर्ज भरिल्लो आसा. पक्षान जी जबाबदारी रितेश नायकाक कॅन्डिडेट म्हणून दिल्या त्यानुसार आजच्यान प्रचारय ऑलरेडी सुरू जाल्लो आसा. ऑफिशियल प्रचार आजच्यान सुरू जाल्लो आसा आनी आमी पूर्ण बहुमतान हें जिखतले हो एकदा ठाम असो विश्वास आसा. आयज बरो दीस आसा, बरे शुभ मुहूर्ताचे बरे सगळे आसा. सगळे आमचे बरोबर जे आसात आनी दळवी आसूं, नावेद आसूं, विरेन ढवळीकर आसूं, सगळे आसात. आनी पयलींचे सगळे सिनियर कार्यकर्ते सगळे एकठांय हांगा सगळे मिळून आता तुमी सगळे पळयल्यात हांगा सगळे आसतले. माने आसतलो मनोहर हडपयकर, मागीर उदय डांगे आसतलो, आनी बाकीचे सगळे सुनील देसाय आसतले. सगळे एकमूठ आनी एक जुटीन हें सीट आसा तें पूर्णपणे बहुमतान आमी